नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिता कुंकळकार। आजच्या लंच टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। बेंगळुरू महामार्गाचेर मंड्या हांगासर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात पर्वरीच्या दोग भावांक मरण, जाल्यार दोग जाणांक किरकोळ दुखापत। सेंट फ्रांसिस झेवियर हांच्या अवशेष दर्शन सुवाळ्याक सुरवात। राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, मंत्री मॉविन गुदिन्होन घेतले गोंयच्या सायबाचें दर्शन। देवबाग काणकोण हिट अँड रन प्रकरणात एक पर्यटक गंभीर, वेगान येवपी स्विफ्ट डिझायर गाडयेन दोगांक धपको दिवन काडली पळ। महाराष्ट्रात 11 मधल्या 6 एक्झिट पोलांनी भाजपा आघाडीच्या सरकाराक दिलो कौल, जाल्यार 4 पोलांनी काँग्रेस आघाडीचे सरकार येवपाचो उक्तायलो अदमास। 23 नोव्हेंबराक लागतलो निकाल। सहकार सोसायट्यांक लागून लोकांनी कोट्यांनी रुपयांचो बसला फटको। सहकार कायद्यात बदल गरजेचो, सांगता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत। कुचेले कम्युनिदादीचे प्लॉट परस्पर विकपी 6 जाणांचेर गुन्यांव। दुबावीत रमेश राव आणि शकील शेखाक अटक, म्हापशा पुलिशेची कारवाय। आता पळयात खबरो विस्तारान। बेंगळुरू महामार्गाचेर मंड्या हांगासर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात पर्वरीच्या दोग भावांक मरण आयले, जाल्यार हेर दोगांक किरकोळ दुखापत जाली। डेरिल वाज आणि रॉस वाज अशी मरण आयिल्ल्या भावांची नांवां आसात, जाल्यार नेथन वाज आणि नील फारिया हांकां किरकोळ दुखापत जाल्या। हे चौगूय जाण गोंयच्यान कोइंबतूर वताले। काल राती बेंगलोर महामार्गाचेर मंड्या हांगासर एक भिरांकूळ अपघात जालो आणि तातून गोंयच्या पर्वरीत रावपी 2 सख्ख्या भावांक मरण आयले। त्याच बरोबर त्यांचे बरोबर हेर दोग जाण जे आसले तांकां किरकोळ म्हणजे दुखापत जाल्लेली आसा। हे जे दोग जाण भाव आशिल्ले तांकां मरण आयला, तांची नांव जावन आसा डेरिल वाज आणि रोस वाज अशी मरण आयिल्ल्या दोगां भावांची नांवां आसात। जाल्यार जे हेर दोग जाण आसले तांची नांवां आसात नेथन वाज आणि नील फारिया हांकां किरकोळ दुखापत जाल्लेली आसा। हे चौगूय जाण गोंयांतल्यान कोइंबतूर हांगा वयताले। तांकां बेंगळूर महामार्गाचेर मंड्या हांगासर हो भिरांकूळ असो अपघात जाल्लो आसा आणि तातून सख्खे दोग जाण भावांक मरण आयला। गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन यश सईत हांव वर्षा आश्वेकर। पोरण्या गोंयांत सेंट फ्रांसिस झेवियर हांच्या अवशेष दर्शन सुवाळ्याक बिरेस्तारा सुरवात जाली। राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आणि मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी सायबाचें दर्शन घेतलें। ह्या वेळार गोंयच्या सायबाचें दर्शन घेवपाक भाविकांची गर्दी दिश्टी पडटा। बुधवारा देवबाग काणकोण हिट अँड रन प्रकरणात एक पर्यटक गंभीर जखमी जाल्ल्याचे कळटा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण वेगान येवपी स्विफ्ट डिझायर गाडयेन रस्त्यार चलत वचपी 2 पर्यटकांक नेटान धपको दिलो आणि फुडें वचून गाडी परतली। ह्या प्रकरणात एका पर्यटकाक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान मडगांवच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत भरती केला। काणकोण पुलीस हाचो फुडलो तपास करतात। देवाबाग काणकोण हांगा एक गाडी आमी पळयता स्विफ्ट डिझायर उलटी पडलेली आसा रस्त्याच्या लेफ्ट सायडीच्यान। प्राथमीक म्हायती आमकां अशी मेळटा लोकल सोर्सां कडल्यान ती अशी की ही गाडी जे आगोंद आनी पावळ्या जंक्शन आसा ते 2 फॉरेनर चलोन वयताले तांकां ह्या गाडयेन उडयलें आमकां हे लोकल्सान सांगलें आसा।
हे गाडयेन उडयल्ले आनी 2 लोकल्स जी आशिल्ली फॉरेनर्स ती इंजर्ड जाल्ली आसा. एकली साम सिरियसली इंजर्ड जाल्ली आसा आनी ताका काणकोण हॉस्पिटलांतल्यान नाका आतां मडगांव रिफर करता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत. आनी ही गाडी जी आसा अशी ह्या दिशेन येताली आनी उलटी दिशेन ह्या झाडाक धक्को मारून ही उलटी दिशेन पडलेली आसा परती. काणकोण पुलीस ह्या घटनेचो फुडलो तपास करता. महाराष्ट्रातल्या 288 आणि झारखंडातल्या 81 विधानसभा मतदारसंघां खातीर बुधवारा मतदान जालें. 23 नोव्हेंबराक निकाल लागतलो, पूण ते आदींच एक्झिट पोलान आपलो निकाल दिला. महाराष्ट्रात 11 मदल्या 6 एक्झिट पोलांनी भाजपा आघाडीचे सरकार स्थापन जावपाचो अदमास उक्तायला, जाल्यार हेर 4 पोलांनी काँग्रेस आघाडीक कौल दिलो. दुसरे वटेन झारखंडातल्या 4 एक्झिट पोलांनी भाजपाक जाल्यार दोगांयनी इंडिया आघाडीक कौल दिलो. सहकार सोसायट्यांक लागून लोकांचे कोट्यांनी रुपया बुडल्यात. ह्या क्षेत्रांत कांय जाण लोकांक तोपी घालतात. ताका लागून सहकार क्षेत्राक जाग्यार हाडपा खातीर सहकार कायद्यात बदल करप गरजेचें आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. 71व्या राष्ट्रीय सहकार सप्तकाच्या समारोप सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयतालो. खरें म्हणजे अशा सिन्सियर पैकी काम करून ह्यो सोसायटी तेंच्यांनी अस्तित्वात दवरल्या तांकां खरोखरूच सपोर्ट करपाची गरज आसा. आनी सरकार ह्या गोष्टीचो पॅरलली म्हणजे अशा पद्दतीच्यो ज्यो सोसायटी चलता पळय न्ही, म्हणजे मागीर त्यो हांव म्हणजे डिपार्टमेंटाकडेय विचार करून तांकां कसो पद्दतीन आमी मदत करप शक्य आसा हे विचार करता आनी ताजी एक पॉलिसी डिसायड करता. म्हणजे फुडल्या फायनान्शियल इयरान ह्या खरोखरूच सोसायटी ही आमी अशा पद्दतीन एक सपोर्ट दिवपाचें काम करता. बट त्याच बरोबर सहकारान आसलेले लोक जे लुबाडपाचो प्रयत्न करता पळय न्ही, हांव कंटिन्युअसली फाटल्यान सांगता की आमी एक 2-3 अमेंडमेंट हाडले, बट हाज्या फुडें 2-3 अमेंडमेंट आमी बरेच स्ट्रिक्ट केले, टायटन केला. आनीकूय अमेंडमेंट हाडपाची गरज आसा. कारण सहकारांतले काही अशेय लोक आसात की जे लोकांच्या पयशांची तमाल भागविता, म्हणजे लुटपाचो प्रकार जो पळय न्ही होय करतात. क्रोड्स ऑफ रुपीज आज सामान्य मनशाचे जर बुडले आसत जाल्यार ते सहकार सोसायटी खातीर बुडल्या. दीस इज ऑल्सो अनादर टायप ऑफ फ्रॉड हे आमी म्हणपाक जाता. कुचेली कोमुनिदाद जमनीतले प्लॉट बेकायदेशीरपणान विकपाच्या प्रकरणात म्हापशें पुलिशेन 6 जाणांचेर गुन्यांव नोंदयले. तशेंच ह्या प्रकरणात दुबावित रमेश राव आनी म्हापशें पालिकेचो कर्मचारी शकील शेख ह्या दोगांकूय अटक केल्या. कितल्याशाच जाणांक प्लॉट विकून दुबावितांनी तांचे कडल्यान एकूण 38,49,000 रुपया घेतिल्ल्याचो तांचेर आरोप आसा. कुचिले खडपावाडो हांगासर कोमुनिदाद जाग्याचेर बेकायदेशीर 140 इलिगल स्ट्रक्चर्स आशिल्ली. ही जी घरां आशिल्ली तेतूंतली काही दिसा पयलीं 36 घरां ही डेमोलिश केल्ली. ही जींची घरां आशिल्ली तांचें म्हणणें आशिल्लें की जी घरां आमी बांदल्या ही बेकायदेशीर आसलेली, पण हो जो जागो आसा हो आमी पयशे दिवन घेतिल्ली. ह्याच संदर्भात म्हापसा पुलिसांनी ह्या केसी फाटल्यान आपलो तपास चालू दवरलेलो. पण आयज दनपारां अशें कळ्ळें येता की म्हापसा पुलिसान एक सस्पेक्टेड म्हणून जो म्युनिसिपालिटीन काम करपी आसा ताचें नांव आसा रमेश राव, वो म्युनिसिपालिटीन काम करपी स्टाफ आसा जो सुपरवायझर म्हणून काम करतालो, हाका दुबावीत म्हणून आयज म्हापसा पुलिसांनी आपल्या कस्टडीन घेतिल्लें आसा इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर. रमेश राव हांणी जे कुचेले खडपावाडो हांगासर जी बेकायदेशीर घरां आसात त्या लोकांक लुबाडून फोटोन तांचे कडल्यान पयशे घेतिल्ले आसा अशी तेंची कागाळ आसा. ह्या संदर्भात रमेश हाका इन्व्हेस्टिगेशनाक हांगा हाडिल्ले आसा आनी जो फुडलो तपास जो आसा तो म्हापसा पुलीस करीत आसा. ह्या सगळ्याचेर फुडली जी अपडेट आसा आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. जे कुचेली जी घरां डेमोलिश केल्ली आसा त्या लोकांक कडल्यान हाचेर फुडली अपडेट आनी तेंची कितें हालचाल आसली. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटी.
म्हजेर हल्लो करपी दुबावीत आरोपींक अटक करपाक पुलिशेक अपेस आयला अशें रुमडामळ दवर्लीचो पंच वांगडी विनायक वळवयकारान सांगलें. आपल्याचेर जाणें हल्लो प्री प्लॅन्ड आशिल्ल्याचें वळवयकाराचें म्हणणें. सरकारान आपल्याक न्याय दिवचो अशी मागणी वळवयकारान केल्या. 15 नोव्हेंबराक विनायक वळवयकाराचेर कांय तरणाट्यांनी जीव घेणो हल्लो केल्लो. उपरांत मडगांव पुलिशेन दुबावीत कृष्णा आनी हेर 3 अनवळखी मनशां आड गुन्यांव नोंद केल्लो. आमचो वाड्यावयलो वोटर म्हाजो हांव ताका संतोष भाई म्हणटा. ताणें म्हाका जस्ट सांगलें की हो मातसो आमच्या हांगा भाड्याक रावता, ताका मातसो विनायक गाडो लायला तो सांबाळून घेवचो. हांवें म्हणलें बरें भाई, आमचो मनीस सांबाळून घेवया, कांयच इशू ना. कित्याक तरेतरेवर हांगा लोक येता, बिझनेस करता, वयता आनी आमच्या मनशाक आमी सपोर्ट करप ना, हें जावपाकूच शकना. सो त्या खातीर तो गाडो थंय लायिल्लो. आनी त्या टायमार कृष्णा एक नांवाचो भुरगो एक थोड्या दिसांनी त्या मनशाक अजय ह्या मनशाक वचोन ताका धमकी करपाक लागलो आनी त्रास करपाक लागलो. तूं हांगा कित्याक आयला, तूं भायलो, तूं वच हांगासल्यान आनी धांवडपाक लागलो. तेणें दिसता म्हाका फोन लायलो आनी म्हाका उलोवपाक दिलो कृष्णा कडेन. हांव आशिल्लो वेरना. हांवें केन्नाच कोण कृष्णा म्हणून म्हाका त्या टायमार कांयच कळना. हांव ताका वळखता, तोंडाचेर वळखता, पण ताचें म्हाका नांव खबर नाशिल्लें. कृष्णा म्हाजे कडेन उलयलो, विनायक म्हणपालो. हांवें म्हणलें हांव विनायक वळवयकर उलयतां, वळखता. हय म्हणपालो. हांवें म्हणलें हांव तुका वळखता. हय वळखता म्हणपालो. बरें म्हटलें. कृष्णा म्हणलें तुका कितें प्रॉब्लम, कित्याक रावपाक कितें जायना. म्हाका ताणें एकूच सांगलें, भायले लोक हांगा येवन धंदो करता आनी आमकां हांगा लावपाक त्रास जाता. हांवें म्हटलें तुका जर कितें इशू आसा जाल्यार सांग, तुका जर लावपाक जाय जाल्यार आमी सॉल्व करया. पण कृष्णा म्हणपालो ना, ताका कार्ड विनायक हांगालो. अरे म्हटलें हांवें ताका लावना. सो ताका इतलेंच सांगलें, कृष्णाक सांग म्हटलें की बाबा आपूण गाडो काडटा, जर तर तूं लावपाचो आसा त्या दिसा आपूण सांग आपल्याक, आपूण काडून दुसरे वयता. इतलेंच सांगलें. आनी तो कृष्णा तेजे कडेन कितें वाद केलो काय कितें केलें धमकी घातली तें म्हाका कांय खबर ना. आनी तो गेलो. हेच्या उपरांत कृष्णाचो आनी म्हाजो संवाद जालोच ना. 15 तारखेक जेन्ना म्हाजेर अटॅक जालो तेन्ना हांवें म्हाज्या मनशा कडल्यान एक म्हाका कळोन, जेन्ना हांव आयलो तेन्ना ऑलरेडी थंय तोडफोड चालू आशिल्ली. म्हाका मनशान म्हाजे फोन केलो की भाय म्हणपालो हांगा बाबा तुजें सामान तोडफोड करता. बरें म्हटलें, हांव येता. हांव गेलो, पळयतलें हे कृष्णा आनी एक 4 जाणां भुरगे, तोंडावयले भुरगे, ते भुरगे तोडफोड करताले. विचारता आसतना डायरेक्टली तूं कोण आनी गाळी मारून हो शब्द यूज करून म्हाजे तोंडाचेर मूठ मारली. मूठ मारतकूच म्हाका समजुनासलें. दुसरो मारपाक तिसरो, 4 जाणां म्हाका मारपाक लागले. एक मनशाक 4 जाणां मारता म्हळ्यार कितें तरी जालां. म्हाका कळोन येलें की ऑलरेडी हो प्लॅन केल्लो पयलींच. हांव खंय ते गाड्या कडेन थंय पयशे घेता, गाड्याक हो गाड्याचे ओनर आसा पळय तेजे पयशे घेता, हप्ता घेता. हांव एकूच सांगपाक येता, हांव रुमडामळ दवलीचो एक्स सरपंच प्रेझेंट पंच. म्हाका 2 टर्म इलेक्टेड. हांव सांगपाक म्हटल्यार इतली वर्सां जाली हांवें कोणा कडेन तर हप्ता पयशे घेतला जाल्यार तेणें काडून दाखोवचे आनी पुलीस स्टेशनार. अनियंत्रित मिनाची येरादारीच्या मुद्द्यावयल्यान पिळगांवच्या सारमानस वाठारांतले लोक परत आक्रमक जाल्यात. मिनाची येरादारी विरोधात मंगळारा सांजे सारमानस वाठारांतले लोक रस्त्याचेर देंवले. आक्रमक जाल्ल्या लोकांनी एसओपी पाळिनासतना मिनाची येरादारी करपी कांय ट्रक आडयले. दिवचले वेदांता मायनीवेल्यान सारमानस जेटी मेरेन मिनाची येरादारी चालू आसा. मात येरादारी करतना खण खात्याच्या मार्गदर्शक तत्वांचें पालन जायना. येरादारी करतना मीन रस्त्याचेर पडटा, देखून सारमानस रस्त्याचेर धूळ पातळटा. उदक मारतकीच रस्त्याचेर चिखलाची दलदल निर्माण जाता. ताका लागून लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. मिनाचे येरादारी विशीं नाराज आशिल्ले सारमानस वाठारांतले लोक मंगळारा रस्त्याचेर देंवले. वेदांताच्या सारमानस जेटी कडेन रस्त्याचेर लोकांनी मिनाची येरादारी करपी कांय ट्रक आडायले. लोकां वांगडा पिळगांवची सरपंच आनी कांय पंच वांगडी हजर आशिल्ले. देखून बुधवाराय लोकांचें आंदोलन चालू आसा. आता 1 महिना जायत येयलो. ग्रामसभेत सगळ्या ग्रामस्थांचो इश्यू आसलो की एसीपी सारकी टायम ते पाळिना म्हणून. आयज हांव तुमकां इतलें सांगूंक सोदता, ही तेंची आतां 3री फावट. म्हाका 6 जावन 19 मिनटांनी फोन येयलो की हांगासर ट्रक चालू आसा तेन्ना सगळो रेबो जाला म्हणून. जेन्ना हांगासर हांव पावलें तेन्ना पयशे जाल्यार परत रेबो जाला. हांगा लोकांक चलपाची परिस्थिती ना. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार हांगासर तितून कोण घरां आसा पळय न्हू, ह्या दुल्लाक लागून रेब्याक लागून तांकां अन्न सुद्दां खावपाची परिस्थिती ना. म्हाका अशें दिसतालें की प्रत्येक फावटी हांवेनूच कित्याक वचपाक जाय अशें म्हाका दिसतालें. पूण ह्या लोकांक पळोवन आयज म्हाका खरेंच दिसता सगळ्यांनी आयज हांगासर एकी कडेन रावून ह्या गांवाचो विचार करपाची गरज आसा. कित्याक तेंच्यांनी जे कितें चलयलां पळय न्हू, जे आमच्या पोटाक लागून तर तेजें अजिबात चलोवंक ना. हे तेंच्यांनी जे भायले हे सगळे आतां बिहारी म्हणून नाका, खंयचे कामाक हे सगळे भायले लोक आसा हांगासर. आमच्या गांवच्या भुरग्यांक हांगासर काम ना. आनी काम आसलें जाल्यार हांगा रोडार धुवपाचें तांकां काम आसा.
म्हणून हांव इतलेंच आतां तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की जर तुमकां दिसता न्हू ह्यान फुडें अशें कितें जावंक जायना म्हणून कंपनीन आनी जे कोण आमकां बरे मागते कोण आसा तांकां बी सगळ्यांक सगळे जाण आतां पळयता आसतले न्हू कितें चल्लां हांगा तें तुमकां सांगूंक सोदता हांव ह्या गांवाचो आजून तरी तुमी विचार करा जी आमची ल्हान ल्हान भुरगीं आसा ह्या गांवांत माणकुली जी रावता हसता खेळटा तेंचे अशें जिवाक असो धोको तुमी दिवंक नाका. ही जाणटी नेणटी आमची भायर भोंवता हांगा सगळीं तांकां सुद्दां भायर सरपाची परिस्थिती ना रेब्याक लागून तेन्ना तुमी कितें तरी हेजेर बेगीन आनी एक्शन घेवपाचें. परत परत आमकां अशें ट्रक तुमचे हाडोवपाक आमकां आवडना. ही आयज वेदांता कंपनी हांगा चलता खरी 5 म्हयने जाले कांयच SOP पाळी नासतना ती हांगा कामां करता. जी कामां तेंची हांगासर 6 उपरांत ट्रान्सपोर्ट मेन रोडार येवपाक बंद जावपाक जाय आसले पूण आयज ते कांयच ते गोश्टीचेर लक्ष दवरूंक ना तेंच्यांनी. फक्त हांगा लोकांक भंय घालून आनी हें करून आपलें काम चालू केल्लेलें आसा. आयज आमची वेदांत वांगडा मिटींग जाल्ली जाल्यार तेंचे अधिकारी आयज आमकां सांगता की ह्या दुल्ल्याक लागून कसलीच रोगराई जायना म्हणून तुमी कांयच भिवपाची गरज ना म्हणून. अशें हे जे लोक सांगता पळय तेन्ना आमी आतां कशें जगपाचें गांवांत. तिनसानां गेले बिचोले जाल्यार ही परिस्थिती हांगा रेबो आसता सगळो गाडी लोळटा. सकाळी परत आमी कामाक वयताना तशी गाडी घेवन आमकां कामाक घेवन वयची पडटा लोळकी गाडी घेवन. आमी कित्याक त्रास सहन करपाचे कसलो फायदो आसा. हांगा सगळे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते राजस्थानाचे आनी खंयचे हाडून भरलेले आसा तेंच्यान दाखोवचें हांव खंय आमचें आनी आमच्या लोकांक दिता सुद्दां जाल्यार ते रस्त्याची खंयची धुवपाची कामां आनी कितें कामां ती बीन कांयच तेंचो हें ना. म्हणजे ट्रक कित्याक हाडयल्यात तुमी. ट्रक हाडयले टायमाच्या भायर येयले न्हू ते तांकां सर्चचो टायम आसा न्हू तांकां टायम घालून दिल्लो आसा SCPचेर ती ट्रकां 6 उपरांत चलोवंक जायना म्हणून पब्लीक. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी बिरेस्तारा इंडियन पॅनोरमा फीचर आनी नॉन फीचर फिल्मांचें उक्तावण केलें. घर जैसा कोई आनी स्वातंत्र्यवीर सावरकर ह्या दोनूय सिनेमांतले कलाकार उक्तावण सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. ओपनिंग जालें स्वातंत्र्यवीर सावरकर आनी घर जैसे कुछ फिल्म्स हे आतां दाखयतले स्क्रीन केले. इंडियन पॅनोरमाच्या ओपनिंगाक मुद्दामून आयिल्लो. ओके सो दॅट इज वन ऑफ द बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी टू सी द मूवी फॉर ऑल गोंयकार. परत कोंकणीचे सांजचे जे आहा पळय न्ही फिल्म्स ही म्हाका दिसता फॉर ऑल गोवन्स स्क्रीन दी कोंकणी मूवीज करता एंड वन ऑफ द गुड अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल द गोवन्स टू सी द कोंकणी मूवीज. जूरी में थी इस बार IP में तो हम लोगों ने 40 फिल्म्स देखी बहुत अच्छा लगा. थोड़ी व्यवस्था में थोड़ी सी प्रॉब्लम थी शुरू में क्योंकि गाड़ी वाड़ी और रहने की थोड़ी सी मेरे ख्याल से मैंने सुना कि कुछ प्रॉब्लम्स हो गई थी पर वो सब सॉल्व हो गए और बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि इतना बड़ा अनुष्ठान में होते हैं प्रॉब्लम्स और इतना एक कम्युनिटी और एक फिल्म कल्चर को लेके इतने साल से गवर्नमेंट काम कर रही है. बहुत अच्छा लग रहा है और फिल्म्स तो सबके दिल जोड़ती है. बहुत अच्छा लग रहा है. 12 लोग की जूरी थी और एक हमारे चेयरमैन थे डॉक्टर चंद्रप्रकाश द्विवेदी और हम 12 लोग थे. इसमें से बहुत सारे नेशनल अवार्ड फिल्म डायरेक्टर्स रहे और साथ में मैं एज एन एक्टर थी. मनोज जोशी जी थे एज एन एक्टर. बाकी सब साउंड में थे. तो बहुत मुश्किल था ऐसा इजी नहीं था ये करना. बहुत सारे डिस्कशंस हुए. कभी कभी लड़ाइयाँ भी हुई कि कौन सी फिल्म लिखनी चाहिए. बट ओवरऑल हम लोगों ने बहुत फेयर ट्रांसपेरेंट डिस्कशंस की और फिर हमने चूज किया. मांद्रे मतदारसंघातले प्रस्न सुटावे करपाक तशेंच मांद्रेची उदरगत करपाक आमदार जी तारोलकार समर्थ आसा. तेन्ना मायकल लोबोन मांद्रे मतदारसंघात लक्ष घालच्या बदला आपल्या मतदारसंघातले काळे धंदे बंद करपाचो सल्लो उदरगत मांद्रे संघटनेन दिलो. आमदार मायकल लोबोच्या मांद्रेंतल्यान विधानसभाची वेंचणूक लडोवपाच्या स्टेटमेंटाच्या फाटभुंयेर उदरगत मांद्रेन पत्रकार परिशद घेतली. मांद्रे मतदारसंघात की फुडले 2007 चे असेंब्ली इलेक्शन कंटेस्ट करतलो आणि आपण जिखून येतलो अशें ते वारंवार पत्रकारांकय सांगतात की आपण आता एक्टिव्ह जालो आणि ते विजिटय करतात. ते उद्देशान आमी तांकां एकच सांगूंक सोदता की मायकल लोबो हेची जर राजकीय कारकीर्द आमी पळयत जाल्यार ह्यो खंयच्या पार्टेक लॉयल आहा काय. 2022च्या पयलीं तो BJPत आसलो आणि BJP कडल्यान सगळी त्यांनी आपापली सगळी मतदारसंघात कामां करून घेतली आणि लास्ट मोमेंटाक BJP जी संघटना BJP सरकाराक त्यांनी सायडीन दवरून काँग्रेसीत प्रवेश केलो आणि काँग्रेसची तिकीट हाडली आणि काँग्रेसच्या तिकीटीचेर तो जिखूनय येयलो आणि जिखल्या उपरांत तुमकां सगळ्यांक खबर आहा बांबोळे खुर्सा कडेन म्हणा
किंवा महालक्ष्मीचे पणजे टेम्पलाकडे म्हणा किंवा बोडगेश्वराच्या म्हापसा टेम्पलाकडे सगळे MLA वचून तेंच्यांनी एक शपथ घेतली की आम्ही कशेच फुटचे ना. सो एक प्रकारे मायकल लोबोन हो विश्वासघात केल्लो आसा, एक काँग्रेसच्या पार्टीचो आणि एक BJP पार्टीचो. हो एक म्हणजे तेच्या फुडें मायकल लोबो फुडें एक लॉयल आसा, तो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण आसा. आज आम्ही पळयतात की मायकल लोबो म्हणटा की आम्ही मांद्रे मतदारसंघात कंटेस्ट करूंक सोदता, पण तेका खबर ना की त्याच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीत कितले लोक नाराज आसात, कितले लोक नाराज आसात. आयजूच आम्ही व्हिडिओ पळयला की सुदेश मयेकर म्हणून हो म्हणटा की बाबा आमच्या मतदारसंघात उदकाचो स्कॅरसिटी ऑफ वॉटर, स्कॅरसिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, टॅक्सी इश्यू आसा, ते शिवाय बरेचसे विषय असतात आणि जेन्युइन विषय म्हणजे तुमकांय सगळ्यांक खबर आहा कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे थंयसलेच लोक उलयतात की दिसा दवड्या तिका प्रॉस्टिट्यूशन जाता, ड्रग्साचो व्यवहार जाता किंवा ते डान्स बार जे चाललेले असतात पळय ते लोक उठाव करतात. युवा वर्ग कलंगूटचो आयज रस्त्यार देंवता. तर कित्या खातीर देंवता? तर हे डान्स बार रातचे सबंद रात्रभर डान्स बार थंय चालू असतात, नॉयज पोल्युशन असता. हेच्या खातीर ते कितले फावटी मायकल लोबो कडेन वचून मेळ्ळे जाल्यार तो मायकल लोबो तांकां कांयच कान हलयना. तांकां कोर्टाची पायरी चडोवन ते डान्स बार बंद करचे पडटा. हेच्या वयल्यान तुम्ही चिंता की हे सगळे अनैतिक धंदे कोणाच्या आशिर्वादान चलतात आणि हे जर सगळे तो मायकल लोबो जर चलयता आणि तो जर मांद्रे मतदारसंघात जर तो निवडून येवपाक किंवा कंटेस्ट करूंक सोदता, जर बाबा रे आमी तुका सांगतात की आमकां दुसरे कलंगूट आमच्या मांद्रे मतदारसंघात नाका. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात विरोधकांकडल्यान अपप्रचार सुरू आशिल्ल्याचो आरोप भाजपाचो म्हणयारो गिरिराज पै वेर्णेकारान केलो. ह्या मुद्द्या वयल्यान राजकीय भांडवल करपाचोय तांचो यत्न आशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. विरोधकांनी प्रधानमंत्र्याचेर दाखयल्लो विश्वास ही बरी गजाल, पूण CBI चवकशीची मागणी करपी काँग्रेसीक पुलिसांचेर विश्वास ना, तांच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांक जाल्यार CBI आनी EDचेरूय विश्वास ना. मागीर खंयच्या आदाराचेर विरोधक CBI चवकशीची मागणी करतात असो प्रश्नूय गिरिराजान उपरासलो. कॅश फॉर जॉब जो गोंयांत सद्या विशय गाजता ताजेर ऑपोजिशना कडल्यान खूब अपप्रचार करपाचे प्रयत्न जाल्ले. ते एक राजकीय भांडवल करपा खातीर एवरीडे एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन काही ना काही विषय तेच मुद्दे खंयच्या ना खंयच्या वेगळ्या तरेन मांडपाचो प्रयत्न करता. तर तांणी प्रधानमंत्र्याचेर दाखयल्लो विश्वास म्हाका दिसता हो हेंच दाखयता की जशे भारताची जनता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां विश्वास करता तशेंच ऑपोजिशनूय करूंक लागला. पण हें म्हणटा आसतना तांणी काही 2-3 गजाली डिमांड केल्या. तातूंतली एक म्हणजे ज्युडिशियल इन्क्वायरी. आतां ज्युडिशियल इन्क्वायरीचेर उलयतना जी SIT ऑन लँड ग्रॅब आसा ताची जी इन्क्वायरी आसा ती 1 मेंबर कमिशन जे फॉर्म जालें ते रिटायर्ड हायकोर्ट जजाच्या अंडर आसा. खंयच्या ऑपोजिशन पार्टीन फुडें येवन त्या SITचें स्वागत केलें. ते म्हणटात की आमकां पुलिसांचेर विश्वास ना, CBIन इन्क्वायरी करची. अरे राहुल गांधी सकाळीं उठना बरो CBIक गाळी मारता, केजरीवाल सकाळीं उठना बरो EDक गाळी मारता. तर खंयच्या डेमोक्रेटीक इन्स्टिट्यूशनाचेर ह्या काँग्रेसीचो किंवा ऑपोजिशनाचो विश्वास आसा तो तांणी सांगचो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. राज्यांत कॅश फॉर जॉब प्रकरणा उपरांत आतां कॅश फॉर प्लॉट स्कॅम उक्ताडार आयला. पर्वरी हावसिंग बोर्डात प्लॉट दिवपाचे हायस दाखोवन मडगांवच्या चलयेची फसवणूक केल्ली. ह्या प्रकरणात स्कॅमस्टर सादिक शेखाक अटक केल्या. ह्या प्रकरणात खर कारवाय करपाचें मुख्यमंत्र्यान आश्वासनूय दिलां. राज्यात विंगड प्रकाराचे घोटाळे उक्ताडार येत आसात. कॅश फॉर जॉब स्कॅमा उपरांत आता कॅश फॉर प्लॉटाचो स्कॅम करपाक लागल्यात. लोकांनी नोकऱ्यांच्या फाटल्यान धांवनासतना आड वाटेन पयशे कमोवपाक सुरवात केल्ली आसा, जाका लागून साबार तरणाट्यांची तशेंच गोंयकारांची फसवणूक जाता. सरकारी नोकरी तशेंच रेल्वेत नोकरी दिता आणि आता हावसिंग बोर्डात प्लॉट दिता म्हणून सांगून मडगांवच्या एका दिव्यांग चलयेची तशेंच ताच्या बापायची फसवणूक जाल्ली आसा. या संदर्भात मुख्यमंत्र्यांची भेट घेतल्या उपरांत तांणी खर कारवायेचे आश्वासन दिलां. आयकात. आज परत एकदा सकाळी फुडें म्हाका मेळपा खातीर सुमेरा खान हे चली आणि बाबडे ते ब्लायंड चली हे मडगांव साकून म्हाका मेळपाक आयला. आमी सगळे जाण जे स्कॅम ह्या विशयाचेर उलयता हो दुसऱ्या पद्दतीचो लँड स्कॅम आसा. लँड स्कॅम हाज्या खातीर ताका हावसिंग बोर्डाचो प्लॉट दिता म्हणून ताच्या कडल्यान 8 लाख रुपया घेतले आणि 8 लाख रुपया हो सादिक शेख ह्या मनशान घेतले. त्या सादिक शेखाक आमी डिफरंट केसींनी अरेस्ट केला. हांव गोंयकारांक इतक्याच खातीर अलर्ट करता की सुमेरा खान हे बाय ब्लायंड
बट तेका सुद्दां ह्या सादीक शेख सारकेल्या मनशान सोडूंक ना. ताज्याय कडल्यान 8 लाख रुपया घेवन ताका हावजींग बोर्डाचो प्लॉट दिता म्हणून फॉल्स पेपर हावजींग बोर्डाचे करून ताका ऑलरेडी पेपर दिले आणि ते हावजींग बोर्डात गेल्या उपरांत ते पेपर फॉल्स म्हणून ताका कळ्ळे. त्या खातीर अशा पद्दतीची लँड स्कॅम आणि बाकीच्या सगळ्या पद्दतीची स्कॅम सातत्यान गोंयांत जावपाक लागल्या. म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांनी हे वेगवेगळ्या बाबतींत पयशे जे मागतात लोक तांच्या पासून अलर्ट रावचे पडटले, कारण ह्या पद्दतीन लोक पयशे लुटपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात वेगवेगळ्यो टॅक्निक्स प्रत्येक फावटी काडीत आसा. म्हाका खरोखर म्हणजे त्या ह्या चलयेच्या बद्दल, कारण ते ब्लायंड आसून सुद्दां ताका लुटता म्हणजे पयशे ताचे कडल्यान काडून घेता आसतना खंयसरूच मात्तूय तेंच्यांनी ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडाचेर सुद्दां विचार करूंक ना. ही एक म्हणजे माणुसकीक काळिंबा फासलेली गोश्ट आसा. खातीर हांव ताजी केस प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेट करपाक लायला, ताका प्रॉपर न्याय मेळचो हाज्या खातीर सातत्यान म्हणजे म्हज्या कडल्यान आनी म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडल्यान पुराय प्रयत्न आसता. तर अशी डॅरिंग जे करता पळय तितून कोण तरी जर ऑफिसर्स बीन जर साथ दिता अशें जर सापडात, खंयचोच ऑफिसर केन्नाच साथ दिना. लोकांक फसवेगिरीचो प्रकार आसा. लोकांनी अशा पद्दतीन स्टॅम्प तयार करप, पेपर तयार करप, म्हणजे ताका तर हावजींग बोर्डाचो प्लॉट हे फॉल्स पेपर करून दिल्लो आसा. तेजे ऑलरेडी इन्व्हेस्टिगेशन सगळी सुरू आसा. मुनिरुद्दीन खान, आम्ही मडगांव राहता सर, आणि माझे बिझनेस आहा. माझे कडेन एक तो AC मेकॅनिक येयलो सर. आमच्या घरा कडेन रावता तो, सायडीन खूब वर्सांचो वळखता ताका, सिराज म्हणून, सिराजुद्दीन खान म्हणून. तो एप्रोच जाला म्हाजे कडेन. हांव ते सादीक बिदीक कोण आहा तो ताका हांव कोणाक वळखलो नासलो. तेणें म्हाका इंट्रोड्यूस केलें तेणें. अशें हावजींग बोर्डाक प्लॉट दिता, हें दिता तें दिता, 2 प्लॉट खंयचे हावजींग बोर्ड बरोबर हावजींग बोर्डाक प्लॉट दिता म्हणून म्हाका तर तो एप्रोच जालो. मागीर हांवें तेजे ते इंट्रस्ट घेवना सर. मागीर ते थोड्या दिसान मागीर तो इंटरनेटाचेर बी दाखोवपाक लागलो अशें प्लॉट दिवपाचे आहा म्हणून. आनी थोड्या दिसान ते पेपराचे बी येयले सर, एश हावजींग बोर्डान प्लॉट हे सँक्शन जाला दिवपाचे आहा म्हणून. ते पळोवन म्हाका विश्वास जालो सर. हांवें मागीर ते सादिका मेळ्ळो सर हांव वचून. सो पेनजीम वचून मेळ्ळो ताका हांव. तेजे हॉटेल बिटेल सगळें असलें, बाटलें कितें तरी तेजे हॉटेल बिटेल सगळें असलें सर. ते हॉटेल बिटेल सगळें पळोवन म्हाका विश्वास जालो तेजेर. विश्वास जालो आनी तो सिराज म्हणल्यार तो बी बरो चेडो सर. तो बी तितलो हें ना, म्हळ्यार ते पयलींच वळखता हांव, तर तेजेर बी विश्वास केले. रविराज च्यारी सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम, आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक TV.